तुमकां मिड डे सदां खावपाक कितें दिता? पुलाव दिता. आणि आज कितें दिलां तुमकां पळय? कितें? पणसाची भाजी. आणि कितें? चणे, आळू. हय, हें बरें लागता आतां खावपाक. हे सगळे जण एकठांय येतात आणि अशा तरेचे उपक्रम आवडून खातीर आयज आमच्या भुरग्यां खातीर खूब गरजेचे आसा. आमी पळयतात की मिड डे मील हे आमच्या सगळ्या स्कुलांनी येता. त्याच बरोबर ते येतात. त्याच बरोबर ह्या एक विचार आमी ह्या टिचरींच्या केलो की आमच्यो ज्यो भाज्यो आयज लागलेल्यो आसता, आमच्या भुरग्यांक लागलेले पावसाळी सिजनाच्यो ज्यो भाज्यो आसता त्यो भाज्यो करून शिजोवन त्या भुरग्यांक आयज दिल्ले आसा. असो उपक्रम ते प्रत्येक म्हयन्यान करता. ह्या सगळ्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता. टिचर्स आनी पेरंट्स आहा पळय खूब एक्टीव आसा. ती सदांच एकी कडेन येता आनी हे कार्यक्रम हाडपाक ते दिसांतली पेरंट्स आनी टिचर्सी हे आमकां गायड करता. आनी हे चडशे भुरग्यांक येता पेरंट्स कितें भायले खाण चड दिता. आमचे जे उगवता भाजी आहा पळय जी आमची पावसाळी भाजी आसा ती तयार जाली तांकां कोणाक ती भाजयेचें म्हत्व खबर ना. हे म्हत्व खबर पडपाक लागून आमचे पेरंट्स आहा पळय बाकीच्या पेरंट्सांक सांगता की आळू कित्याक लागून इम्पॉर्टन्स आहा, ताळकिळो कित्याक लागून इम्पॉर्टन्स आहा, शेंगाची भाजी कित्याक लागून इम्पॉर्टन्स आसा आनी तेचे कितें फायदे आनी भुरग्यांक लागून कितें तेंचें म्हत्व आसा तें पटोवन दिता आनी ते तयार करून त्या भुरग्यांक खाण घालता. आनी खरेंच तेंचे खूब पेरंट्साचें कौतुक करपाचें दिसता. खूब खूब कित्याक हे म्हयन्याच्या म्हयन्या उपक्रम करता आनी आमच्यो बायो तांकां सामक्यो साथ दिता. हे खरेंच हे बाई आनी पेरंट्सां लागून हे जाता उपक्रम. आनी हे उपक्रम आमचे सरपंच बाबूय आमकां हेल्प करता. आनी ते सकाळ पर्यंत 8 वाजे पर्यंत हे भुरगीं सगळीं पेरंट्स ह्या शाळेंत प्रेझेंट आसा. सकाळीं आमच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी झाडां लावपाचो कार्यक्रम केलो. झाडांचो म्हत्व, झाडां कित्याक लागून लावंक जाय, कित्याक लागून जाय तेंचो म्हत्व बाईन तांकां पटोवन दिलो.